तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. कोंकणी बायबल क्विजाक स्वागत. व्हिडिओ अखेर पर्यंत पळया आनी व्हिडिओच्या अखेरीक तुमकां एक इंटरेस्टिंग सवाल राखून आसा. कोण त्या सवालाक पयलें सारकी जाप कमेंट करता गे तांकां हांव नेक्स्ट व्हिडिओर उल्हासितां. आदल्या व्हिडिओर सारकी जाप दिल्ल्याचें नांव ह्या व्हिडिओच्या अखेरीक तिळसितां आनी तांकां उल्हासितां. तर आतां चड गळाय करनासतना आयचो व्हिडिओ सुरू करया. पयलें सवाल. 10 जण कोडकारां पैकी कितले जण नितळ जाल्ले? ए 1, बी 5, सी 9, डी 10. सारकी जाप ऑप्शन डी 10. दुसरें सवाल. 7 पावटी योर्दान न्हंयत बुडल्या उपरांत कोडाच्या पिडेतावन नितळ जाल्लो कोण? ए हामान, बी नामान, सी गेहाजी, डी एलिशा. सारकी जाप ऑप्शन बी नामान. तिसरें सवाल. कोणें आपल्या इश्टां खातीर प्रार्थना केल्या उपरांत देवान ताची ग्रेस्तकाय पाटीन दिली? ए दावीद, बी जोब, सी दानियल, डी मोइजे. सारकी जाप ऑप्शन बी जोब. चवथें सवाल. देवान मोइजेक कसलो सोरोप कर्ण कांब्याक उमकाळोंक सांगलें? ए काश्याचो, बी पितुळेचो, सी रुपयाचो, डी लोंकडाचो. सारकी जाप ऑप्शन बी पितुळेचो. पांचवें सवाल. इथिओपियाच्या इजड्याक कोणें पवित्र स्नान दिलें? ए पावलान, बी पेद्रो, सी फिलिप, डी बर्नाबास. सारकी जाप ऑप्शन सी फिलिप. सवें सवाल. पावलान बरयल्ल्या पत्रां पैकी मोठवें पत्र खंयचें? ए फिलोमोनाक, बी गलातकारांक, सी एफेसकारांक, डी तीताक. सारकी जाप ऑप्शन ए फिलोमोनाक. ह्या पत्रांत एकच अध्याय आसून 1 तावन 25 वळमचर मात्र आसा. सातवें सवाल. देवान उपादेशांच्यो फळयो कोणा लागीं दिल्यो? ए अब्राहम, बी एलिया, सी आरोन, डी मोइजे. सारकी जाप ऑप्शन डी मोइजे. आठवें सवाल. रक्तस्रावाची स्त्री कितली वर्सां तावन पिडेंत कश्टाताली? ए 5, बी 10, सी 12, डी 15. सारकी जाप ऑप्शन सी 12. नवें सवाल. अब्राहमाच्या बापायचें नांव कितें? ए लोट, बी हारान, सी नाहोर, डी तेरा. सारकी जाप ऑप्शन डी तेरा. धवें सवाल. अब्राहम कितली वर्सां जियेलो? ए 120, बी 130, सी 150, डी 152. सारकी जाप ऑप्शन डी 152. निमाणे आनी 11वें सवाल विचारच्या आदीं आदल्या व्हिडिओंतलें सवाल जावन आसलें. पवित्र पुस्तकांत खंयची मनजात स्त्रिये लागीं उलयली आनी त्या स्त्रियेचें नांव कितें? हाका सारकी जाप जावन आसा सोरोप येवे लागीं उलयलो. ह्या सवालाक तुम्ही 6 जाणांनी सारकी जाप कमेंट केल्या,
पण पयिल्ले दोगां जाणांनी सारकी जाप कमेंट केल्या. हांची नांवां जावन आसात जेफ डिसोजा आनी मोंती लोब. हांकां हांव उल्हासितां आनी अभिनंदन पाठयतां. आतां वेळ आयला तुमी सारकी जाप कमेंट करच्याक सवाल विचारचो. सवाल अशें आसा, जेजून 5000 लोकांक जेवण दितना कितले उंडे आनी कितले मसल्यो आसुल्ल्यो? ह्या सवालाक तुमची जबाब कमेंट बॉक्सांत आमकां तिळशिया. सांगातास ह्या व्हिडिओंतल्या कितल्या सवालांक तुमी सारकी जबाबी दिल्यो म्हणूनय तिळशिया. व्हिडिओ पसंत जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा. नेक्स्ट व्हिडिओन परत मेळया. धन्यवाद.